सर ह्या दिसांनी सांताक्रूज बोंडवाल लेकाचो इश्यू हायलायट जाता. फाटीं हायलायट जातालो, आतां परत एकदां हायलायट जाता. सो हाजेर तुमी कशें पळयता सर? आमची बोंडाळा लेक म्हणटा ती एक व्हेरी इम्पॉर्टंट लेक. तुम्ही पळयत जाल्यार ती इट वॉज बिल्ड ड्युरींग पोर्चुगीज टायम आनी ती इतली बोंडाळा आमची सेफ आमची शेतांक आमचे लोकांक उदक मेळटालें आनी तेजेर आमी आख्खीं शेतां आमची रोवन आमची सगळें रोवन वयल्यान उदक आमकां पिवपाक मेळटालें. सो तेतून आमची आनी प्लस एनवायरमेंटल पळोवंक वयशी जाल्यार आख्खी एक तोंडाय आख्खी तोंडाय जाताली आनी तोंडायन आमकां कालाफारा सांताक्रूज एक तोंडाय कशी आमकां जमीन दिसताली आनी तोंडाय आमी जेताले आनी ताका लागून आमकां ती बोंडाळा लेक व्हेरी इम्पॉर्टंट. इट वॉज अ पोर्चुगीज कॉन्सेप्ट. ड्युरींग पोर्चुगीज टायम इट वॉज बिल्ड and it was living here for many years and it was beneficial to our Santa Cruz people and surrounding villages. सो आतां जे इश्यू हायलायट जाता, सो तुमकां कितें दिसता फुडें आतां ताजो कसो कितें आसतलें? पळय आतां सगळेच कितें हांव मेळटा तें पळोवंक सोदता आनी खूंय हांव मेळटा थिंगा ते हांव घेता आनी कोण तांकां सांगता कोण थिंगा अमकें मेळटा कोण तांकां सांगता. इट इज बिकम सो बॅड. आमच्या गोंयांत इतलें पाड जालां. कोणूय वचून कोणाची प्रॉपर्टी इंकता, कोणूय वचून कोणाची प्रॉपर्टी डील करता, कोणूय वचून कितें इंकूंक सोदता. हें आमच्या गोंयांत हें असलो एक कल्चर कॉमर्स जाला आनी हेका लागून हे सगळे प्रॉपर्टीज फेक प्रॉपर्टीज आनी कसल्यो म्हणून सांगूंक जायना हांव फेकूच म्हणिना. ह्यो सगल्यो प्रॉपर्टीज आमच्यो गोंयच्यो भायल्या भायर कोण येता कोण विकता कोणाचे डॉक्युमेंट मेळटा कोणाचे डॉक्युमेंट ना ते कांयच पळयना आनी इट वॉज रॉब. Everyone is robbing Goa's properties, everyone is robbing Goa's system and everything is been destroyed. And importantly I want to say आमचे गोंयां आहा न्हू एक इंच पासून तो लँड आहा तो गव्हर्मेंटाचो ना आनी कोणाचो ना म्हणून ना. एक इंच पासून आहा तो कोणाचो तरी आहा आनी ते कोणाचे तो तेजो ओनर आहा आनी ताका लागून म्हाका दिसता आमचे कोण काडटा आनी व्हरता ते चोर. They are robbers. Whoever is taking property of every square meter is a robber. फाटल्या दिसांनी पब्लीक अवेरनेस मिटींगूय जाली. सो फुडले कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतले सांताक्रूज गांवकारांचे? आमचे गांवकार सगळे एकठांय जाला अँड दॅट हॅज डेवलप द युनिटी ऑफ आवर गांवकार्स आनी ते गांवकाराचे युनिटी प्रमाणे आनी आमचे प्रमाणे हांव गांवकारूच आनी आमकां जाय आमचे लँड राखलेलें आमचें लँड आहा तें गांवकारांचे गांवांत उरचें आनी कोणेच हितून इंटरफियर जावचें ना. इफ दे आर इंटरफियरींग देन दे आर कम टू ग्रॅब आनी हुएवर हॅज कम टू ग्रॅब इज अ रॉबर ऑफ आवर प्रॉपर्टीज, रॉबर ऑफ आवर लँड, रॉबर ऑफ आवर हेरिटेज. आनी कित्याक आमी बोंडाळाक हेरिटेज म्हणटा कित्याक इट वॉज बिल्ड ड्युरींग पोर्चुगीज टायम आनी तें आमकां पोर्चुगीज टायमान दिलेलें आमचें गोंय सांताक्रूज सांबाळपाक. तें तोयें आमकां उदक दिवपाक, तें तोयें आमकां शेतां रोवपाक आनी ऑफ दॅट वी हॅज टू हॅव टू क्रॉप्स म्हणटा आमी रबरी आनी खरीफ म्हणटा ते आयंगोण सोड्डे. सो हें आमकां क्रॉप मेळटालें आनी आमी ते शेतां रोवन आमी पोट भरताले आनी आमी बरे आसले. पूण आतां हे चोर भायले येयल्या आनी चोरांक भायल्यांक आमचेच मनीस तांकां सपोर्ट करता. तांकां हांव मागता आमचे कोणीय तर हें प्रॉपर्टी इंकूंक भोंवल्या आमच्या गांवची आनी आमच्या बोंडाळाची जाल्यार तेणी बातच फाटीं सरचें आनी आपूण ना म्हणून सांगचें आनी आमचें गोंय आनी आमच्यो प्रॉपर्टीज आमचें गांव बोंडाळा लेक सांबाळचें म्हणून हांव मागतां.